Hi, hello, welcome back to my channel, guys. Well, we are here again today. It's Sunday, so आम्ही असेच बेटी इवनिंग स्पेंड करपाक लागून वागातर आयिल्ली. पयलीं आमी गेल्ली अंजुना, पूण थंयसर कांयच ना व्हडशें, सगळें वेगळेंच करून दवरिल्लें आसा. सो अंजुना आमकां अजिबात मजा आयली ना आनी देंवपाकूय मेळूना सकयल बिचार. सो आमी चिंतलें की हांगाच येतली अशें म्हणून. आमचो युजल प्लेस वॉच आमी चडशी संडे हांगाच येवन स्पेंड करतालीं. सो आज भुरग्यांकूय घेवन आयल्या आनी पप्पाय आयला. सो इतले दीस आमी खंय भायरूच सरूं नाशिल्लीं. म्हणजे लायक अशें म्हणटा न्ही की एवरी इयर एका गोवानाक खारें पाणी गोंयकाराक जायत आसता हांगाक लागिल्लें. सो आमी ओनू ते बिचार आयलीच ना खारें पाणी अशें घेवपाक. सो आतां बेटी म्हळ्यार इवनिंग 5 तरी अशें बुडोवन येवया म्हण आयिल्ले आमी भुरगीं पप्पा. सो आज सगळें न्हांवपाचें अशें कांयच हें ना पळोवपाक गेल्यार. सगळें दर्या सगळो खोदळिल्लो आसा. म्हणजे म्हाका दिसता भायर पावस खूब पडला, सो अलाव करनात. थोडे कोण न्हाता, हे भायले कोण ट्युरिस्ट बी आहा ते न्हाता. सो आमी आतां हांगा वागातर बिचार आसा. देवी देवी तूं वयर बसपाचो न्ही. भुरगीं खेळटा मातयेन रेबे. बाबा आमचो आनी बाय. एट लास्ट हांचे कडेन जायच ना जालें कंट्रोल करपाक उदकान वचपाचें सोडून, आनी ती लास्टाक गेलीच उदकान. तेंचे यू नो एज युजल तांकां उदक खूबच आवडटा. सो ती सगळीं जाणां उदकान देंविल्लीं आसा ऑलरेडी आनी दे आर हॅवींग फन, दे आर एन्जॉयींग. अशें म्हण आमी अंदूच्या वरस येवच नाशिल्लीं उदकान. सो आतां ती ऑलरेडी गेल्ली आसा उदकान. सो न्हाता उदकान, बुडल्या कितें करता दिसता म्हज्या फाटल्यान. हांव उदकान वचना कारण म्हाका खारें पाणी चडशें आवडना. म्हाज्या आंगाक खाज सुट्टा पांयांक बियांक. सो हांव तातूंत वचच ना. यू कॅन सी दे आर हॅवींग फन. विटामीन सी दे आर हॅवींग. असू यो आता येले उदय येले बाबा माती पोना आता. थंड जालें हांव पाणी चलया. सद्या वायंड अप जाल्लें आसा. आमी वता आतां घरा. कुकू चलो bye bye, see you next Sunday or next weekend for new video. Okay, bye bye, see you guys. Do like and subscribe my channel. Bye bye.